कालपर्यंत आमचे कडेन जे आसा सगळ्या सामाजीक क्षेत्रांत राजकीय क्षेत्रामध्ये एक हिरीन वावरपी आमचो काणकोणचो नगराध्यक्ष जे प्रथम नागरिकच आज आमचे कडेन ना, सडनली ना, जे कालपर्यंत आमचे अशें पाहिजे. आणि त्यामुळे स्वाभाविकपणे जे आसा की दुःख म्हाका धरून ते आमच्या संपूर्ण कार्यकर्त्यांक काणकोणकार जावप हे अपेक्षित आसा. कारण ज्या तऱ्हेन सामाजिक क्षेत्रामध्ये आपल्या सामाजिक कार्याची एक वेगळ्या प्रकारची ओळख करून घेतली. एक सामान्य कार्यकर्तो असून सिद्धांत दसऱ्यान नगराध्यक्ष पदापर्यंत गेलो आणि जनतेच्यो सर्वसामान्य मनशाच्यो जे समस्या हेच तांणी ध्येय दिल्ले. आणि त्यामुळे केवळ ह्या भागापुरतोच न्ही, संपूर्ण लोकांचो एक चाहतो अशा प्रकारचो मनीस आमचे कडेन ना. आमगे इतलेंच दुःख की हे जाता की आज जेन्ना आमी ताजे काल जो सडनली कॉलेप्स जालो, एटॅक आयलो, ही सगळी घटना आमी राती जेन्ना कळ्ळी की संपूर्ण काणकोणचे वासी जे आसा आमचे कार्यकर्ते आसा, संघीय कार्यकर्ते हॉस्पिटलांत गेले. आनी आज जेन्ना पोस्टमॉर्टम केलें लक्षांत घालें की कितलेशेच कॉम्प्लिकेशन ताज्या शरीरांत आसा असं लक्षांत घालें. आणि तर आमी एक करता शॉक सगळ्यांक बसले आसा. गोंयाक आनी अख्खे काणकोणाक एक उत्साही धडपडी व्यक्तिमत्व आनी सगळे कामाक मुखार. आनी हांवें असो कावन्सिलर पळयलो म्हणजे अशें एकदां म्हाका कोणालें वयर नासतलें आनी सगळ्यां फुडें हांसत खेळत. आतां तो आमचे म्हणजे खंयच्या पक्षा आसूं पूण हांव ताका खूब रिस्पेक्ट करतालो आनी मानतालो. तेजी ते उलोवपाची शैली एक आसली पळय ती मोटिवेटींग स्पीच खरें लोकांक आमी मोटिवेट करताले. आनी तो प्रत्येक कार्या मुखार आसलो. एक सामान्य घरांतल्यान मुखार आयिल्लो तो लिडर पागी समाजांतल्यान या आमच्या बहुजन समाजांतल्यान आनी स्वताच्या हिमतीचेर धडपड करीत एक समाजकार्यांतल्यान राजकारणांत आयिल्लो. पूण तो पयलींसानच उत्साही. इवन तो म्हणजे कला जावं खेळा संस्कृतीक सगळें तो मुखार आसतालो. हे आज आमच्या काणकोणान आनी पावळ्यांक न्ही सारकें काणकोणाक खूब लॉस जाल्लें आसा. कित्याक तो तेगे समाजा पसून खुबशे मुखार काडपा खातीर वावरतालो. आतां आमचे फुड्यान पसून तेगे चड संबंद नासलो अशें खेळाक कलाक पण ते प्रोत्साहन दिवपाची खुबशी वेगळीच ती स्टायल आसली. पण आमी फाटल्यान दिपोत्सव केला आमी खूब सपोर्ट केला. खरेंच एक दुख्खेची घटना. काल जेन्ना म्हाका खरेंच मनार विश्वास बसना जालो. एक असलो मनीस सद्या आमी 5 वर्स ताका वळखताली पूण एक रिलेशन अशें जाल्लें की फ्रेंडली अशें जाल्लें. अशें म्हाका वचप म्हणल्यार खूब मनाक दुखता. आनी 4 दीस ते थोडेशे चेअरपर्सन आसतना इतलें काम केलां लोकां मदीं रावन. केन्नाच कोणाक नांवान अशें म्हाका दिसना उलयता बाय काका काकी अशें करून केन्नाच सगळ्याक जाप दितालो. इतलो बरो मनीस वचप म्हळ्यार खरेंच दूख जाता. उरपाक जाय आसलो. खुबशें काम तेणी केलें आसा. म्हाका दिसता वाडा तेणी तो येयले नंतर खुबशें काम केलें. आनी तो एक लिडर म्हाका दिसता बाकी समाजाक गेलो दिसता म्हाका ह्या हितून. पण अकस्मात गेलो. खूब वायट म्हणल्यार खूबच वायट दिसलें. आनीक लक्ष्मण मुद्दम हांव सांगपा इतलें उपरांत की लक्ष्मण हो एक उठरा मनीस. जेन्ना तांणी कौन्सील घडयलो आनी आमचे थंयच्यान गेले त्या देवळांनी शपथ घेवन तो आयलो आनी त्या वेळा सावन आज म्हणल्यार ताणें आपणाक हेजे बरोबर नगरसेवकां बरोबर फेथफूल रावलो. ताका लोकांक खूब अमीश दाखयली की फुटपाक पयस दिवपाक. तरी पूण तो उठराचो शेट मनीस आज आमचे मदीं ना म्हूण खूब वायट दिसता. खरेंच दुखीची खबर. काल जेन्ना म्हाका खबर येयली की तो भायर पडलो म्हणून हांव शॉक्ड. कित्याक 3 दीस आदीं हांव तेका कडेन उलयल्लो. तो आयज म्हळ्यार कशें चल्लां रे, चलता बरें म्हणून. सो ताका एक पोजिशन मेळिल्लें खूब तेंपान. लोकांनी ताका निवडून दिलो. फेथ आहा आमच्या लोकांचो तेजो. सो तेणें तो फुलफील केलो. कित्याक हांव जायत जाणां विचारतालो तेजे फाटलीं 4 वर्सां कशीं चल्लीं रे बाबा. तेन्ना सगळेच म्हणले रोखडोच पावता रोखडोच येता. सो दीस कायंड ऑफ सर्वीस जेन्ना एक कावन्सिलर दिता तेन्ना आमदाराची लोक गरज पडना. सो ह्या नदरेन ह्या भुरग्यान काम बरें केलें. हांव शाबासकी दिता ताका. पूण कितें आयज आमचे मदें ना तो. आमी आतां इतलो लोक हिंगा फस्ट टायम हांवें पळयला इतलो लोक बाबा एक मन्ना आजी जाता. तेका दाखयता की ताका कसलो मोग आहा. सो म्हाजो एक रिक्वेस्ट ह्या कावन्सिलरा कडेन की तुमी जात जाल्यार एक बाबा 2 दीस म्युन्सिपालिटी बंद दवरा.
हेज मार्क ऑफ रिस्पेक्ट. माझे दिस इज माय सजेशन टू ऑल द कावन्सिलर. हेट डिपेंड्स ऑन देम. सो आनी हें सांगून म्हाजी दूख तेंच्या फॅमिली कडेन, तेंच्या सगळ्या घरच्या कडेन, आनी चिंतता की हो वॅक्यूम जो क्रिएट जाला तेज्या घरान तो वॅक्यूम लोकांच्या मोगान बसतलो.